धारगडे दोन माडा कडेन जे महामार्गाचे काम सुरू आसा त्या रस्त्याक सर्वीस रोड बांदूंक ना आनी अपघात जावपाची शक्यताय वाडल्या. तेच खातीर हांवें GMR कंपनीक हांगा स्पीड ब्रेकर घालपाक सांगल्यात. फक्त हांगाच न्हय तर जंय जंक्शनां आसा त्या सगळ्या जंक्शनाचेर स्पीड ब्रेकर सांगल्यात, तशेंच सायनबोर्डूय तांकां लावपाक सांगल्यात अशें आमदार प्रवीण आलेकार पत्रकारां कडेन उलयले. हे पयलीं आमकां खबर आसलें सर्वीस रोड नासले हांगासर करूंक ना म्हणून, ताका लागून आयज तांकां घेवन हांव जितले पळय हांगा जर सर्वीस रोड ना आनी खंयसर जंक्शनार हेंच्यांनी प्रोब्लम जाता एक्सिडंट जाता. आतां ह्यो जंक्शनां आसा तर मेन हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाता. हो धारगळे आमी दोन खांब्या कडेन आहा, ह्यासर चड एक्सिडंट जाता हांगासर. ताका लागून हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्लो जाता तितलें अर्जंट हांगासर तेंच्यांनी रबरचे ते स्पीड ब्रेक घालचे हांगासर, आनी तेंच्यांनी सांगलां जाता तितले बेगीन आतां ते घालून दिताले, प्लस तांकां सायनबोर्ड मारूंक लायला. तसलीं कामां खंयसर आमकां पयलीं एक्सिडंट जाता पळय हांगासर, ते म्हाका जाता तितले बेगीन हे जे कामां आहा पळय अर्जंट ही कामां करून दिल्ली हीं कामां. तशेंच आतां हे सर्वीस रोड आहा, थोडे सर्वीस रोड तेंच्यांनी करून तशेंच दवरलेले आहा, ताका तेंच्यांनी आजून दामोर बसून घालूंक ना, जे बेश्टेच करून दवरलेले आहा. तांकां हांवें सांगलां पावसा पयलीं हे जाता तितले ते हॉट मिक्स करून दिवचे. तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केला की एंड ऑफ एप्रील जितले पळय सर्वीस रोड तेंच्यांनी केल्ले आहा पळय ते दिंगासर तेंच्यांनी हॉट मिक्स करून तेंच्यांनी दिता म्हणून सांग. कित्याक जे त्रास आमी पेडणेकार सोंसतात पळय, आमी जे दिंगासर तेंच्यांनी सर्वीस रोड करून दवरलेले आहा ते आमच्यो गाडयो हांगासर लोकांच्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा, लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जातात. ताका लागून ते म्हाकाय खबर आहा, हांवूय हांगासर पेडण्यान सगळ्या सर्वीस रोडाक सगळ्याक रोडांचेर हांव भोंवता. ताका लागून म्हाका जाण की चड जाण आसा हांगासर पेडणेकार, आमी पेडणेकार हांगासर आमकां खंयसर आमकां कितें प्रोब्लम आहा ते म्हाका खबर आहा. ताका लागून आयज हांव भायर सरलेलो आहा हांकां घेवन PWDच्या सगळ्या मनशांक, आनी हांव तांकां खंयसर खंयसर कितें रोडाचे प्रोब्लम आहा पळय ते तांकां दाखयता. आतां वारखंड जंक्शन, वारखंड जंक्शन रेल्वे पूल हांगासर उड्डाण पुलां ना, ते केन्ना करतले? जवळ जवळ हायवे रेडी जाला, केन्ना करतले? थंय उड्डाण पूल नाका क्रॉसिंग करताना सगळे करया. आतां तिकतच आमची एंट्री जाल्ली आहा, आतां तांकां घेवन हांव तुमकां दिसता आतां तुमकां हांव इतलें फास्ट तांकां घेवन आतां हांव स्वता घेवन तांकां आतां पळयता, आनी तशींच कामां म्हाजी चलतली. कित्याक हांव हांगासर तांकां घेवन अशी कामां करून घेतलो. आतां जो रस्तो आहा तो सगळो झिगझॅग आसा, तो परत हॉट मिक्सिंग करतले हॉट मिक्स न्हो तेंच हांव तांकां सांगता, ते म्हाजो प्रोब्लम सॉल्व करून दिया. झिगझॅग आहा पळय ते सारको करून घेवया, असो टायम दिवंक जावो, टायम दिल्यारूच कामां जातली. धारगळी उडान पूल आसलो तो कॅन्सल जालो, कित्या खाती? कारण कितें? ना तेचो अजून प्लॅन हांवें अजून पळोवंक ना म्हणजे कित्याक लागून कॅन्सल केला तो, ते आतां पळोवया न्हू. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनोद मेथार पेडणे.